स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळीं? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. आयज हांव खूब दिसान तुमकां व्लॉगान दिसता. खूब दिसान म्हटल्यार लास्ट व्लॉग हांवें भाऊबीजीक शूट केल्लो आनी आयज शूट करता. म्हाका न्ही टायमूच मेळना व्लॉग शूट करपाक. रिजन म्हटल्यार अद्वीक आतां व्हडलो जाता न्ही, सो भुरगीं व्हडलीं जाता तशी मस्ती जाता म्हणटा पळया. सो ताका लागून म्हाका टायम मेळना. अद्वीक आतां न्हिदला, न्हाणोवन न्हिदयला हांवें ताका. सो आतां म्हाका रांदपाक जाय. आमचें रांदपाचें आसता, तेगेलें रांदपाचें आसता. सो ताका लागून म्हाका बेगीन बेगीन रांदचें पडटा आनी म्हाका व्हिडियो शूट करपाक तितलो टायम मेळना. फास्ट करता न्ही, सो तो उठत म्हणून उठलो जाल्यार मागीर आपल्याक घेवनूच भोव म्हणटा, मागीर ताका घेवन हांव कशें रांदतलें. सो ताका लागून हांव बेगीन बेगीन रांदता. आनी शेनवार आयतार एक मेळटा, दिवजाचो बाबा घरा आसता, पूण शेनवार आयतार एक एकदां घालता हांव शूट करता टायम मेळत जाल्यार रेसिपी. पूण शेनवार आयतार आमचो बिजी डे, कारण क्लिनींग डे म्हटल्यार आतां तुमी शेनवार आयतार आमी क्लीन करपाचें, घर क्लीन करपाचें, नाजाल्यार आमचो बाजार आसता, न्हाणी खंय वचपाचें आसता. सो ताका लागून म्हाका रेसिपीज घालपाक मेळना. आनी डेली रुटीन कितें घालतलें हांव तुमकां, आमी खंय वता बिता तें कितें डेलीचेंच न्ही. सो ताका लागून हांव घालिना. म्हाका म्हाजे मायंडान आसा फक्त रेसिपीसूच व्हिडियो घालपाचे चडशे. सो ताका लागून हांवें चिंतला रेसिपीसूच घालतलें. पूण सद्या मातसो अद्वीक मातसो व्हडलो जावपाक जाय, मातशें ताका कळपाक जाय. सो ताका लागून हांव रावला. फुडें म्हाजे रेसिपीसूच व्हिडियो येतले. रेसिपीज सद्या गरजेचे आसा न्ही. थोड्यांक सादे सुद्दां रेसिपी थोड्यांक कळना पळय रांदपाक, नाजाल्यार तुमची पद्दत वेगळी आसता, आमची पद्दत वेगळी आसता. सो ताका लागून रेसिपीज गरजेचे आसा. सो ताका लागून हांव रेसिपीसूच शूट करतलें फुडें. सो अदीक मातसो व्हडलो जावं न्ही. तरी आयज हांव तुमकां एक रेसिपीज दाखयतलें. आयची रेसिपी आसा फुगीचे पोळे. फुगीचे पोळे तुमकां खबर आसा. सो दाखयता कशें करपाचें तें. आयज तेजें साहित्य सगळें भिजत घालून फाल्यां काडपाचें तें पोळे. सो तुमकां दाखयता कशें कितें, कितली क्वॉन्टिटी घेवपाची. थोड्यांक कितें जाता फुगीचे पोळे थोडी करतात, पूण तितली फूग येना. फूग येना म्हणटकूच ते क्वॉन्टिटी बी थोड्यांक कळना न्ही, कितली घालपाची कितें तें. सो ताका लागून हांव तुमकां दाखयतलें कितली क्वॉन्टिटी, कितलें घेवप, भिजत घालपाक जाय तें सगळें साहित्य उदकान. सो चला तर या, आयज दाखयता तुमकां फुगीचे पोळे. फाल्यां करतलें हांव फुगीचे पोळे. सो ताका लागून हांवें 1 कप तांदूळ घेतल्या. पळया 1 कप. आतां ते तांदूळ म्हाका भिजत घालपाक जाय. आतां भिजत घालून मागीर रातचे 1 9 सुमार म्हाका वांटपाक जाय. सो आतां तांदूळ घेतल्या, तांदूळ हांव भिजत घालतलें. सो उड्डाची दाळ बी लागतली. सो उड्डाची दाळ कितली लागतली ती तुमकां हांव दाखयता. अशें मिश्रण सारकें जावपाक जाय न्ही, जाल्यार बरी फूग येता. सो ताका लागून आतां हें पयलीं हांव भिजत घालता. कपान भिजत घालपाचें. हें पळया इतलें भिजत घालपाक जाय, उदक वयर पर्यंत येवपाक जाय. आनी आतां सकाळीं फुडेंच घालपाक जाय तें. आनी आतां म्हाका उड्डाची दाळ भिजत घालपाक जाय. उड्डाची दाळ कितली लागतली ती तुमकां हांव सांगता. ही पळया आतां हांवें उड्डाची दाळ घेतल्या. तुमी पळोवंक शकता जितले तुमी आतां जितले तांदूळ घेता तो माप आसा तुमकां तुमचो तांदळाचो, तितल्यान मातशें कमी उड्डाची दाळ घेवपाची. सामकी कमी घेयत जाल्यार फूग तितली बरी येना. सो ताका लागून आतां हो पेलो हांवें पळया, हो फिक्स म्हाजो तांदळाचो पेलो. हो हांवें आतां तांदूळ फूल भरून घेतलेले पळया. आनी आतां उड्डाची दाळ पळया कितली घेतल्या हांवें, मातशें उरल्या भरपाक. सो इतली घेवपाची. सो तुमी खंयचें माप घेता तांदळाक ते तितलेच तुमी मातशी कमी घेवपाची. सो आतां ही म्हाका भिजत घालपाक जाय. सो सेपरेट भिजत घालता हांव. एकत्र घालपाचें ना, सेपरेट घातल्यार मातशें बरें. आनी वाडटाना सुद्दां सेपरेटूच वाडपाचें. सो आतां हांव भिजत घालता आनी मागीर सांजचें म्हाका वांटूंक जाय. 1 9 सुमार हांव वाडटलें. सो मागीर दाखयता हांव तुमकां कशें वांटप तें. सो चला. आतां हें पळया तुमी पळोवंक शकता बरें तांदूळ आनी दाळ बरी भिजोन जाल्ली आसा. पळया भिजल्या बरी पळया. सो 7-8 वरां उरली ती भिजत. 7-8 वरां तरी दवरपाक जाय भिजपाक. पळया आतां तें म्हाका बरें वॉश करून एक एक करून वांटपाक जाय. मिक्स करून वांटप ना. पळोवंक शकता तुमी. आतां तें एक एक करून वॉश करून वांटून घेता.
वाडटाना न्ही चड उदक घालून वांटप ना, कित्याक फुगीचे पोळे न्ही ते, सो पातळ जावपाक जायना पीठ, दाट उरपाक जाय, सो ताका लागून. सो आतां हांव वांटून घेता. आतां तुमी पळोवंक शकता, पळया हांवें उदक कितलें घातलां तें, पळय उदक तितलें दिसत सुद्दां ना, पळया कितलें उदक आसा तें, चड घालनाकात, इतलेंच उदक घालप. आतां बारीक वांटून घेवया. सो चला, तांदूळ पयलीं वांटून घेता, मागीर दाळ वांट्टा. आतां तुमी हांगा पळोवंक शकता, हे तांदूळ हांगा वांटून जाल्ले आसा, पळया कितले दाट आसा ते. आनी हांगा दाळ बी वांटून जाल्ली आसा, पळया कितली दाट वांटल्या हांवें. आतां ते दोनी म्हाका मिक्स करपाक जाय आनी थोडें उदक घालपाक जाय, चड उदक घालप ना. हांव तें बरें मिक्स करून घेता. आतां तुमी हांगा पळोवंक शकता, तांदूळ आनी दाळ वांटून हांवें मिक्स केल्ली आसा, पळया कितले दाट जाला तें पळोवंक शकता तुमी. आतां तें मिक्स करून घेता सारकें हांव, आनी मागीर थोडें उदक घालता. सो आतां बरें मिक्स करून घेता हांव. चला, आतां न्ही हांवें बरें मिक्स करून घेतलेलें आसा, पळोवंक शकता तुमी. पळया कितलें दाट आसा तें, पळया इतलें दाट उरपाक जाय, कित्याक फाल्यां मागीर न्ही सकाळीं, आतां जाल्ली आसा 9:15, फाल्यां बरी हेज्यानूच दाट जातलें तें, बरी फूग येतली हेका. ताका लागून फूग येवपाकूच जाय म्हणूनच ते फुगीचे पोळे म्हणटा न्ही, डोसा पोळे म्हणटा पळय तुमी ते. पळया आतां इतलें आसा तें, फाल्यां फूग येवन मातशें वयर येतलें. इतलें दाट जावपाक जाय, पळय चड उदक घालप ना. आनी एक याद दवरा, मीठ रातचें घालनाकात, मीठ घातलें न्ही आनी आंबट जातलें पीठ, ताका लागून मीठ फाल्यांच घालप. आनी इवन तुमी सादे पोळे काडटा पळयात तांदळाचे, तांदूळ आनी मेथी घालून आनी सय, हेका सुद्दां न्ही मीठ घालप ना सगळ्या पिठान. सपोज सगळ्या पिठान मीठ घालत न्ही जाल्यार चड दीस पीठ न्ही टिकना, रोखडें आंबट जाता. नाजाल्यार चड हात घालप ना पिठान, चड हात घाल्ल्यारूय तें रोखडें आंबट जाता, नाजाल्यार पाड जाता. ताका लागून पळया कितलें दाट आहा तें. सो बरें, आतां हांव हें धांपून दवरता आनी फाल्यां दाखयता तुमकां कशी कितली फूग येता ती. सो फाल्यां मेळटा. सो चला. सो गूड मॉर्निंग. आतां तुमी पळोवंक शकता, फूग पळया कशी आयल्या ती. पळया काय बरी फूग आयल्या पिठाक. आतां सकाळची जाल्ली आसा 8:30. सो पळया आनी कितले दाट जाला ते पळया. अशीच फूग येवपाक जाय फुगीचे पोळे करता जाल्यार ते पोळे बरे फुसफुशीत जाता. सो पळया तुमी काय बरें दिसता ते, दाट जाला पळया. राती कशें आशिल्लें आनी आतां कितलें दाट जाला तें पळया. सो आतां तातूंत आमी मिक्स करया चवीनुसार मीठ घालून बरें परत फेटून घेवया. बरें अशें मिक्स करपाक जाय तें. मिक्स करून जातकूर आमी मागीर पोळे काडपाक स्टार्ट करया. पोळे म्हणा, डोसा म्हणा. सो आतां गॅसीर हांवें दवरला तवो. तुमी तवो म्हाजो पळोवंक शकता. तुमी चिंतता आसतली हे आजुनी पयलींचेच अशे तवे यूज करता म्हणून. म्हाका न्ही असोच तवो आवडटा पोळे काडपाक. म्हाका नॉन स्टीक बी आसा म्हाजे कडेन, पूण हांव तो यूज करना. हो हांवें स्पेशल कोल्हापूरच्यान हाडिल्लो आनी हो तवो एकदां तापलो न्ही 2 मिनटां भितर पोळे येता. सो दाखयता हांव तुमकां फुडें. सो आतां तो बरो तापोनी आनी आतां तुमी पळोवंक शकता तवो बरो तापलेलो आसा. आतां ताका आमी बरें तेल लावन घेवया. बरेंशें तेल लागपाक जाय, नाजाल्यार मागीर ते पोळे मातशे चिकटता न्ही, येना. बरें अशें तेल घालून लावन घेवपाक जाय. म्हाका होच तवो आवडटा. नॉन स्टीक बी आसा पूण होच तवो हांव कोल्हापूर वतलें तेन्ना हाडपाचें आशिल्लें. सो आमी लास्ट टायम गेल्लीं तेन्ना हाडलो हांवें तवो. आतां बरें अशें तेल लावन जाल्लें आसा. आतां आमी ताजेर पीठ घालया. तुमकां कितली सायज जाय, व्हडलो जाय जाल्यार चड पीठ घालपाचें, धाकटो जाय जाल्यार 1-2 चमचे पीठ घातल्यार पुरो. व्हडले 2 चमचे आसता पळय ते. सो अशें बरें पीठ घालून घेयात. 2 फावटी हांवें घातला, म्हाका व्हडलो नाका. सो आनी आतां बरें तें अशें स्लो रावंड अशें करपाक जाय. आमकां दाट नाका, पातळ जाय चटणी वांगडा खावपाक. सो पळया इतलें हांवें केलां.
खूब व्हडलो काडूं ना, तो पळोवंक शकता तुमी. आतां तो रोकडो 1-2 मिनटां भितर जातलो रेडी, डोसा म्हणूं शकता. जाय जाल्यार तुमी तेच्या वयर झाकण धांपूं शकता, जाय जाल्यार. एक्चुली गरज ना, कारण हो एकदां तवो तापलो न्ही की रोकडेच डोसा पोळे येता हेचेर. जाय जाल्यार तुमी धांपाच. हांव बेश्टें आतां तुमकां धांपून दाखयता. पळया, धांपता हांव आतां मातशें. सो धांपून घेता हांव. पळया, आतां रोकडो जातलो पोळो म्हाजो डोसा रेडी काडपाक. सो आतां पळय म्हाजो डोसा रेडी आसा. तुमी पळोवंक शकता सायडीन मातशें ब्रावन ब्रावन जाला. सो आतां डोसा रेडी आसा. हांव काडटा तो डोसा. पळया, पळोवंक शकता तुमी. पळया काय बरो आयला. जाय जाल्यार तुमी टर्न करात. टर्न करिनासल्यार जाता. तुमकां दाखोवपाक लागून हांवें टर्न केला, नाजाल्यार डायरेक्ट असो फोल्ड करून काडपाचो तो. पळयाच, पळया काय बरो जाला डोसा. पळया, कुरकुरीत बरो जाला सामको. पळया, कुरकुरीत जाला. सो अशा तरेन तुमी डोसा एक एक करून काडून घेयात, परत तेल लायात, परत काडात. आणि आणि आतां तुमकां हांव एक दाट असो पोळो काडून दाखयता. अद्विकाक काडटा हांव स्पेशल. मोव सो दाट म्हटल्यार मोव जाता न्ही तो, दाखयता. दाटूय तुमी काडूं शकता, पातळूय काडूं शकता. दाट काडटा एक हांव. तो चड असो स्प्रेड करप ना, मातसो करप, कारण दाट जावपाक जाय न्ही सो ताका लागून मातसो स्प्रेड करप, चड करप ना. बारीकसोच काडटा हांव अद्विकाक लागून. पळया, हो दाट पोळे आसा न्ही, रोकडे येता, 1 मिनटान येता. पळोवंक शकता तुमी. पळया, सो आतां एक सायड भाजलेली आसा. पळया, आतां टर्न करता. जो दाट पोळो आसता पळया, तो मातसो टर्न करचो पडटा. पातळ पोळो डोसा आसा तो टर्न करपाची गरज ना. मातसो टर्न करून मातसो एक मिनीट दवरुया. आनी आतां तुमी पळोवंक शकता. पळयात, म्हाजो डोसा रेडी आसा. अशा तरेन आतां म्हाजो डोसा रेडी आसा. सो तुमी बी अशें करात, खायात. आवडलें जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात. बरें, हांव तुमकां मागीर मेळटा. बाय. हाय. सो आयची रेसिपी तुमी पळयलीच आसतली न्ही. फुगीचे पोळे डोसा म्हणूं शकता तुमी. सो तुमकां आवडली जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक आनी कमेंट करपाक विसरनाकात. आनी तशेंच आनीक तुमकां सांगपाक सोदता, जे हांवें तुमकां दाट पोळे दाखयल्ले पळय, फुगीचो पोळो एक केल्लो, सो तो न्ही खावपाक सयेच्या रसानूच बरो लागता. आतां तुमी म्हणटली सयेचो रस आनी कितें, थोड्यांक खबर आसतलें, थोड्यांक खबर आसपाना. सयेचो रस म्हटल्यार सांगता हांव तुमकां कशें करप तें. सयेन थोडी वेलची घालपाची आनी उदक घालून बारीक वांटपाचें आनी तेजो बरो रस काडपाचो. आनी तातूंत मागीर गोड घालपाचें. गोड बरें मिक्स, म्हणजे वितळपाक जाय, तें मेल्ट जावपाक जाय तातूंत. बरें मिक्स करप आनी मागीर ते दाट पोळे काडून तातूंत डीप करून खावपाचे. खूबच बरें लागता. आनी स्पेशल तो रस त्या पोळ्यांक. आनी तुमकां सांगता, ते पोळे न्ही स्पेशल केन्ना करता तें तुमकां खबर आसतलें. खबर ना जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात. ते पोळे न्ही स्पेशली पाडव्याक, जो गोरवांचो पाडवो आसता, दिवाळी जावन आसता पळया दुसऱ्या दिसा गोरवांचो पाडवो, आनी आमी त्या पाडव्याक आमच्या घोवाकूय ओवाळणी दाखयता, ओवाळटा. सो त्या दिसा गोरवांची पुजा करतात, तांकां
हळद कुंकू लायता आनी मागीर गळ्यान तेंच्या माळ घालता आनी ते पोळे तेंकां स्पेशल त्या दिसा पोळे काडून खावपाक दिता. म्हाज्या मम्मीगेर पयलीं गोरवां आशिल्ली तेन्ना आमी हें सगळें सेलिब्रेट करतालीं. खूब मजा येताली. गोरवांची पुजा न्हाणोवपाचें, सकाळीं उठून गोरवांची पुजा करप, तेंकां खावपाक दिवप, स्पेशल पोळे तेंकां लागून स्पेशल, तेन्ना ते स्पेशल पोळे काडप जाता. आनी सयेच्या दिसान तर एकदम बरें लागता म्हाका न्ही पोळे. ते दाट पोळे तर काडत जाल्यार म्हाका सयेचो रोसूच जाय खावपाक, नाजाल्यार हांव ते खायना. नाजाल्यार हांव ते पातळ डोसा पोळे हांवें तुमकां दाखयल्ले पळय तशें खाता. आनी म्हाका न्ही चटणी बी चड आवडना लावन खावपाक. हांव चायेनूच पोळे खाता, कसलेय आसूं, डोसा पोळे आसूं नाजाल्यार ते दुसरे पातळ पोळे येता पळय तांदूळ आनी मेथी घालून करतात ते पोळे. हांव चायेनूच दुदाची च्या बरी करपाची गोड आनी तातूंत डीप करून खावपाचें म्हाका अशेंच आवडटा. सो तुमी बी अशें करात, खायात आनी आवडले जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. सो मेळटा तुमकां हांव एक नवीन व्हिडिओ घेवन. टिल देन बाय बाय, टाटा.